भाऊ तुझे नाव सांग. नाव कुशाली नाईक. कुशल नाईक. तू खंय रावता? मालवाडा. मालवाडा खंय? मडकय. मालवाडा मडकय. आता हे तू पयलींच्यान वाशे काडटा? कितली वर्सां जाली? खूप 40 वर्ष जाऊन गेली. 40 वर्सां. सो आता अशे वाशे बी काडपी अशे कोण लोक आमकां दिश्टी पडना. ना. सो हो तू पयलींच्यान होच तुजो हे? हय. हा. सो आता हे कितले आता वाशे काडटा हे? आता चड जायना. आता कमी प्रमाणात कितें जाता ते थोडे थोडे काम करप. हा. दिसभर काम करपाचें ना. हा. वय जालें ना. दिसभर काम करप ना. अशें सावय वत आसल्यार काम करना. चड काम करना. त्या बी चड ना आता. शेवटी आता कोण गिरायक ना वाशाक. वाशांक न्हू? ना कोण घेयना. हे तेणे आपल्याक स्वता कितें वापरपाक लागून हाडल्या इल्लेशे. माड. हय हय. स्वताक घाल. ते गोठ्याक बी घालपाक लागून ते हाडल्या. पयलीं कशें आसताले तूं आतां पयलीं खूब हेच वाशी सोंपताले. हा. भाडाचेच वाशे घालताले घरान. हा. आतां भाडा घालना. हा. आतां लोकांक हाडटा पत्रे घालता. लोकल आणि पत्रे आनी स्लॅब घालता. स्लॅब घालता. तुमच्या आता या मडकय वाठारांत कशें चित्र आता लोक कमी जाले सगळे? हय असलें काम करपी ना. पयलीं वाशांचो खंय खंय वापर जातालो? घराकच. हा. घराक गोठ्याक इतल्याकच. हा. आनी कितें आणि ते खूप टिकताले बरे. हय खूब टिकताले. बरें आसता ते खूब टिकता. हा. तन्नो आसता तो चड वर्सां येना. 10 वर्सां 20 वर्सां अशें येता. हा. चड बरो आसता खूब वर्सां येता. हा. आता आमी जर पळयत न्ही पयलीं गोंयान अशे पारंपारीक लोक अशे आसताले वाशे काडपी पाडपी. आता हे ना जायत चल्ला. ना जायत चल्ला. सो तुजें कितें ताजेर मत आसा? हे आतां ते गिरायकूच ना. हे बंद जातलें आतां. हा. हे काडपाचे वाशे बंद. हे कोण घालना आतां. हा. सो आता तुजी लास्ट पिळगी दिसता. हय. हेजे फुडें अशे वाशे हेजे फुडें कोण ना. म्हाज्या फाटल्यान कोण ना. कोण ना? ना काडपीच ना आनी कोणा वाशेय नाका. वाशेय नाका. अशें जालां सध्या. हय. आणि आता तू हे काडटा पळय कशें तुजे गणित कशें आसता? तो आमचो एक फ्रेंड कसो. हा. तेजे आनी म्हाजे ते आतां भाडा वाशें काम ना. हा. तेणे एक हाडलें. मागीर तो आनी हांव कितें समजून दिता ते. हा. तशें नक्की ना. पयलीं कशें आसताले रेट तू? असो आमच्या हाती कोतान रेट आसता. कशें आसतालो हात बी? हात बी आसताले. हाडपाकच तेगेले बी पयलींचे जमान्यान 20 रुपया बी हात आसता. 20 रुपया हात? हाडपाक. विकपाक म्हणजे 50 रुपया अशें आसताले. हा. म्हणजे तू आता हें जे काम करता पळय तू कसो घेतालो पयशे? हांव पयलीं अशेंच घेतालो 20 रुपया मागीर. हाती एक हात 20 रुपया? हय अशें घेताले. आणि ते विकप जाताले 50 रुपया? हय अशें त्या टायमार. त्या टायमार. सो तुजो आता कितें संदेश आहा तरणाट्यांक किंवा हे तू इतले वाशे हे कर? तरणाटे म्हणजे हितून कोण लक्ष दिना हे कोणाक नाका. हे कामूय नाका कोणाक आनी हे वाशेय कोणाक नाका. बट हे तिगून उरपा जाय कशें दिसता तुका? तिकून उरोवंक शकत ना हे काम उरोवंक शकना. ना. ना. वाशाचो वापरूय उरचो ना. उरचो ना. आतां गेलय. गेले. हय. ते लोकांक हाडटा. लोकांक हाडटा आनी पत्रे घालता. बरोबर. ते फायदो पडटा. फायदो पडटा. ते चड वर्सां उरता. आतां पळय मेस्त मेळना हें काम करता असलें काम करता. ते मेस्त जाय पडटा गांवाचें. ते मेळना. ते ना. ना आनी तो वासो बरो आसलो जाल्यार उरलो ना जाल्यार तो 10 वर्सां 20 वर्सांनी वयता. लोकांक तुका चड टीक उरता न्ही. बरोबर. आनी पत्रे बरे मेळटा. आज कितें जालां मेन म्हणजे माड तासपीत ना जाल्या कितें आनी जे आसा ते बजेटीक बसना. म्हारग पडटा भरपूर म्हारग पडटा. सर्वसाधारण म्हाका दिसता तो 50-40 रुपया हात तासपाक घेता. फूट तासपाक माड तासपाक घेता. 50-60 रुपया फूट पडटा. हातांनी कोत ते म्हारग पडटा. आनी बरें पयलीं थवय म्हणटाले. पयलींचे थंय म्हणजे मेस्त. आतां ते मेस्तूय कमी जाल्या. आनी ते मेस्ताचे गणीत आनी हे वाशांचे गणीत बसना. आनी पयलीं सारकें मारूय मेळना. माडाचे वाशे खंयचे बरे उरता ज्याच्या घरान चूल पेट्टा त्याचो धुंवर येता आनी तो वाशाक भरता ते बरें उरता. ते वाशे बरे उरता. आनी ते पयलींचे लोक वाशे काडटा आसतना खरेंच उपयोगाक जाय अशे 1-2 करवे बी काडटाले. वेव्हार करनाशिल्ले. आनी आतांचें कितें जालां सगळो वेव्हार जाला. तन्ने काडटा लोकांच्या गळ्यान घालता. लोकांक तो मागीर विश्वास असो कमी जाला. त्या खातीर आतां हे वाशांचें प्रमाण कमी जाला. The voice for Goy.